डायरेक्टर पंचायती कडेन येयल्ले कितें आसले विशय? आमी सांकवाळ पंचायतीचे पंच मेंबर 7 जाण आमी पंच मेंबर हांगा आसात। आमी 31 मार्चाक नो कॉन्फिडन्स मोशन मूव केल्लें आनी ते पास जाल्ले 12 तारखेर आनी 13 तारखेर डायरेक्टरा बिडिओन धाडलेलें की सरपंचय ना पंचायतीन आनी डेप्युटी सरपंचय ना आनी तो बेगिनाचे बेगीन इलेक्शन घे म्हणून। आज जवळ जवळ 15 दीस जायत येयले। आमी 2 फावटी हे सेकंड टायम आज डायरेक्टरा मेळोन गेले। आज डायरेक्टरा मेळ्ळे आज जाल्यार डायरेक्टरा रिक्वेस्ट केलें की थंय पंचायती पॅरलायज जाल्ली आसा। ऑल्दो थंय एडमिनिस्ट्रेटर ताणें बसयला पूण ताका परमिशन कांयच ना। तो फक्त डे टू डे बेजिसाचेर जे पळय कितें सायनी आसा इनकम आनी ट्रान्सफर कितें आसा तितलेंच करता। पूण सांकवाळ पंचायतीन आज सगळ्यांनी गोंयची व्हडली पंचायत जावन थंय इतले लोकांचे इश्यूज पेंडींग उरलेले आसा। परत प्री मान्सून कामां सगळीं आसा ती करिना जाल्यार थंय सांकवाळी पावसान पळोवपाचें आसपाना। सो हें सगळें आमी ताका डायरेक्टरा एक्सप्लेन केलां आनी ताका परत रिक्वेस्ट केला बाबा आमची सांकवाळ पंचायत पॅरलायज जाल्ली आसा, लोक आमच्या नांवान बोवाळ मारता आनी बेगिनाचे बेगीन इलेक्शन डेट काड। सो डायरेक्टर प्रत्यक्ष कांय उलयना की केन्ना काडटलो कितें काडटलो तें कांय सांगना। सो आमी इतलेंय सांगलां की आमी सरकारा बरोबरच आसा, आमी लोकांचे इश्यू सॉल्व करपा आसा आनी सरकार हातीन हात घालून आमी काम करपाक सोदता। सो तेन्ना तूं बेगिनाचे बेगीन काड म्हणून पूण ताका प्रत्यक्ष तो आन्सर आमकां कांय दिना। कोणाचो प्रेशर आहा तेजेर? कोणाचो प्रेशर आहा? आतां तो जे भशेन वागता ताका अशें दिसता, तुमी ताकाच विचारल्यार बरें। प्रेशर असो सो दिसता कित्याक नाल्यार इतले दीस ताका लागपा न्हू। खंयच्याय पंचायतीर कितें जाता की एकदां सरपंचाचेर मारता किंवा नो कॉन्फिडन्स नाल्यार डेप्युटी सरपंच एकटो कोणी आसता थंय सिटार बसून। आज सांकवाळ पंचायती दोगूय ना, हे बेगीन इलेक्शन काडपा जाय आशिल्लें तेणें। पूण डायरेक्टर आन्सरूच दिना तुमकां? कांयच आन्सर कितें सांगना? कांयच सांगना। तो म्हणटा एडमिनिस्ट्रेटर लायला न्हू, एडमिनिस्ट्रेटर लायला जाल्यार तो एडमिनिस्ट्रेटर ताणें पावर दिल्ली ना सगळें। एडमिनिस्ट्रेटराक कांय पावर्स ना। पूण हें कित्याक लागून कोत्ता दिसता तुका? ते तुमी एकदां ताका विचारपा जाय मेळोन बाबा तुमी हे कित्याक करता, कितें विशय आसा लोकांचो, पब्लीक इश्यू आसा। पंचायत तर चलपाक जाय, पॅरलायज जावन उरपा जायना। लोकांचे दाळाचे दाळ व्हडले व्हडले पायलप जाल्ल्या फायली एक म्हणटा उरता अशें ना, अशें उरोवंक जायना। आतां खंय जर डेप्युटी सरपंच आहा, सरपंचाचेर नो कॉन्फिडन्स म्हणल्यार उरोवंक शकता, ते जेन्युअन ताका 60 दीस सुद्दां मेळटा। पूण हांगा दोगूय ना न्हू। सो आमी रिक्वेस्ट करता करपाक येयल्ले ताका बाबा रे तूं काड, बेगिनाचे बेगीन नोटीस काड। परत 1, 2, 3 हें आसा कितें सुटी आसा आनीक आमी समज फाल्यां जर नोटीस काडले जाल्यार आमकां 7 दिसाचो टायम आसा। परत आमकां इलेक्शन घेवपाक 7 दीस आसा, परत मिटींग घेवपाक 7 दीस, अशेंच 20-25 दीस वयतले। तेन्ना म्हणल्यार पावस येतलो, हे सगळें ताका एक्सप्लेन केल्लें आसा। सो वाय दीस डिले इज बीन डन? कित्याक लागून डिले ते म्हाका दिसता ते तुमी विचारपा जाय, आमकां तो सांगना कांयच। डायरेक्टरा तुमी विचारा कितें मेळून। पण तुम्ही डायरेक्टराक सेकंड टायम मेळ म्हटलं तुम्ही? हय, लास्ट विकान एकदां येयल्ले हय, आनी आमी थोडेच पंच येवन ताका मेळ्ळे रिक्वेस्ट करपाक, कित्याक लोक आमच्या नांवान परत बोवाळ मारपाक नाका म्हणून। लोकांकय कळपा जाय म्हणून आज आमी मिडियाक आपयल्या। लास्ट टायम आमी पर्सनल मेळोन गेल्ले, आज मिडिया तर्फे लोकांक कळपा जाय गांवच्या बाबा हांगा कितें चल्लां तें। ओके, म्हण म्हाका सांगता तुम्ही पंचायत मंत्र्याक बीन मेळ्ळे बाबा रिगार्डींग? हितून पंचायत मंत्र्याचें कांय आसना। आमी एवरी टायम सांगता की आमी सरकारा बरोबर आसा। मिनिस्टराचें कांय आसना, हें डायरेक्टराचें प्रोरोगेटीव, डायरेक्टरानच काडपा आसता। सरकारा बरोबर रावन सर तुमी म्हणटा आसतना तुमचें कांय जायना जाल्यार मागीर उरलां कितें सरकारा बरोबर तुमचें? आतां तेंच आमी सरकाराकय हें सांगपा सोदता बाबा फाल्यां सरकाराच्या नांवान लोकांनी शंक पेटोवपाक नाका, शंक बोळा मारपाक नाका म्हणून सरकारा बरोबर आमी आसाच। कित्याक सरकारा जरी नासतना फुडल्या लोकांची कामांय जावचीं ना। ही डिले तुका दिसता की डिले करता कित्याक तुमी करता म्हणून आतां पंचायत म्हणून? एखाद वेळ जावपाक शकता, पळय कितें जाता जेंकां आमी उडयल्यात, फॉर एग्जाम्पल डेप्युटी सरपंच आशिल्लो डेरिक वालीस तो पळय आहा, तो डेप्युटी आमी आतां म्हयनो जालो, फाल्यां 31 तारखेर म्हयनो जालो आमी ओपन भोंवतात। सो तेंचो अजुनूय प्रेशर आसा, ते आमकां आमचे पंचाक थंय विकते घेवपाक सोदतात, तांकां डिमांड दितात, ते खंयच्यान तरी फुट्टले आनी ते परत आपूण करतले असो तेंचो जावपाक शकता। प्रेशर आसा, ऑफरी येतात ऑफरी तो डायरेक्ट वाली घेवन भोंवता ऑफरी आमचे पंचाक। कसल्यो ऑफरी व्हडले आसा। व्हडले म्हळ्यार कितें? व्हडले म्हळ्यार ते कोट्यांनी? हय, पैशांचे ऑफरी आसा आनी वेगळे तरेन ऑफरी आसा। तांकां वेगवेगळे पोस्ट दिवपाक सोदता। आतां ते डेरिक वालिसाक खबर ना जे भशेन ताणें पंचायत चलयल्या पळय, एरोगन्सी मागीर इलिगली, ताणें इतले बिलां कोट्यांचे बिलां पास केल्ले आसा।
फाटल्या 8 म्हयन्याक फ्रॉम ऑगस्ट फ्रॉम सप्टेंबर टील डेट चारच मिटींग जाल्यात. सो तेणी जे पळय कितें थंय मॅस केल्लें आसा ते मॅस परत वयर येतले म्हणून तिवूय तांकां भंय लागलेले आसा. पूण एक कसले पोस्ट डेरीक कसले पोस्ट दिवंक शकता? डायरेक्ट आतां पोस्ट कसले म्हणटा म्हाका खबर ना तेजे कडेन कसले तो एक्टींग जावन चलयतालो न्हू थंय. हिंगा पोस्ट तो पंचायतीन कसले एक्टींग म्हणटा उरता? तो पंचायतीन ना पूण तेणी पंचायतीचो स्टॅम्पच एक्टींग सरपंच म्हणून केल्लो. ते डेप्युटी सरपंच आहा. पूण पोस्ट दिवंक शकता? तर आमकां खबर ना. पोस्ट दिता म्हणटा तो पोस्ट दिता तो पयशांचे आमीश दाखयता. तुमी सगळीं जाणां तुमी ताका मेळोन विचारपा जाय. सगळीं जाणां हिंगा आसा, तुमी आनी पत्तो वयतली गो? आमी खंय सगळे ओपन भोंवतात म्हणून आमकां सगळ्यांक कांयच भंय ना कोणाची आनी आमी एकटे आसा. आतां प्री मान्सून कामां म्हणटा पळय गटर मान्सून पावला आतां गटर नाला उसपावपाचे आसा ते कशें करतले तुमी? हय तेकाच लागून ते अप्रुवल जाय पडटलें आमकां डायरेक्टर कडल्यान अप्रुवल घेवचें पडटलें. पूण तो जबाबदारी घेता काय म्हणटा हे फाल्यां विचारला सकाळीं? मी तेका बाबरे पळय आतां खास करून सांकवाळ म्हणल्यार जुवारी वाठार येता. जुवारीन आमचे आउट ऑफ 11 7 वॉर्ड पडटात आनी थंय ते गार्बेज कॉन्ट्रॅक्टर जो पळय कोण आशिल्लो ताणें सोडून गेल्लो आसा आनी थंय गार्बेजाचे मॅच जाल्ले आसा सगळे आनी लोक हांगा थंय सगळे गटरान कचरो उडयतात आनी ते तुंबून भरलेले आसा ते आमकां आतां डिसीड करपाक जाय. ताका लागून ते अप्रुवल जाय. हेकाच आमकां 15-20 दीस वयतले. ल्हान भुरग्यां आतां स्कुलाची भुरग्यांची कॉलेज एडमिशनां बीन आसा ते तांकां रेजिडेन्स आनी बाकीचे हय ते कितें म्हाका दिसता तो एडमिनिस्ट्रेटर पळय आसा तो ते तो केन्ना येता? तो विकांतल्यान ताका 2च दीस आमची व्हडली पंचायत सगळ्यांत चड पॉप्युलेशन गोंयांत सांकवाळ पंचायतीत आनी तो विकांतल्यान 2 दीस ताका अपॉयंट केल्लो आसा. बरें ह्या विशयाचेर आमदाराचें कितें मत आहा? आमदारूय की बाबा पंचायतीन अशें जाता तशें जावन काय म्हणना? पळय सद्या कितें जाला आमदार कोण तो लोकांक खबर ना. आमचो कुट्टाळे आसा पळय आमदार? आमदार आसा लोकांक खबर ना. आमदार तो तांकां वेगळोच सो दिसता पूण आमचो कुट्टाळेचो आमदार आसा तो एंटनी वाज आसा. तो सदांच न्यूट्रल आसता कित्याक तो अपक्ष न्हू. बरें थँक्यू. थँक्यू. फाल्यां लागीं आयला. फाल्यां